बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जो सुवांजला स्वर 15 चौथी ओळ जॉन 15:4 तुम्ही मुझे ते एकवटान रावा तेदना हांव तुमचे ते एकवटान रावतलो म्हणटा सुमी. वळमगाचनो आयच्या ह्या नव्या दिसा सुमया सवे आमी एकवटो ताच्या हजरपणांत आमी सांगाता मेळ्ळ्या सुमी आमकां मेळोवंक येता. आमचे थंय सदांच आसा, आमचे थंय तो एकवटता ताका आमी नमान करया, आराधन करया, मान करया. गवया आमी गीत 810 पेज 25 स्वादिक जेजू नमान तुका. स्वादिक जेजू नमान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नमान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. उंड्या रूपार लिपून रावलाय, सक्रमेंतांत राखून आसाय. उंड्या रूपार लिपून रावलाय, सक्रमेंतांत राखून आसाय. स्वादिक जेजू नमान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. आमचे सवय स्नान काळा सुमी आमचे सवय आसून आमकां जिणे पयल्यार सांगात दिवचो, आदार दिवचो तसो जिवान जेजू ह्या पवित्र सकामेंत नजर आसा. ताका आमी पळोवया, आवडटा ताका आमी वळखुया आनी मान करया, आराधन करया. जिणिये पयल्यार सांगा दिताय, कष्टान वारांत सांबाळन वताय. जिणिये पयल्यार सांगा दिताय, कष्टान वारांत सांगा दिताय. स्वादिक जेजू नमान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नमान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. समया तुका मी वंदन करता, नमान करता. तू आमचे सगळे सदांच एकवटताय, आमच्या सगळी आशा तू अत्रेकताय. आमच्या जिविताच्या एका घडये आनी वेळा तुजो सांगात आदार दिताय. मात्रणी तुझ्या उतरां आमची मनां उस वाडयताय. तुज्या समासान तू आमकां पोसताय. आत्मीक खाण जावन आमचे सवे तू येताय. तू उंडो जिवीत असो उंडो सर्गार तावन देवलेलो खरो उंडो जावन आसा. तू खरो सुमी सडवंदार आमचो इश्ट, आमचे सर्वस्व. तुका आमी मान करता, तुका आमी आराधन करता. सुम्या उतरान तुच्या मतूच वाडयताय, मासान तुच्या कटाय दिताय. उतरान तुझ्या मतूच वाडयताय, वासान तुझ्या घटाय दिताय. स्वादिक जेजू नमान तुका, नमान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नमान तुका, नमान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. उंड्या रूपार लिपून रावलाय, सक्रमेंतांत राखून आसाय. उंड्या रूपार लिपून रावलाय, सक्रमेंतांत
राखून असाय. हालेलुया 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 आम्ही एक जावं की कोटोंग थोडो वेळ ताचे सवय करसूंक कित्याक तो सुमी आमचे सवय सदांच एकवटान रावता आमकां संगात दिता आदार दिता आमी यथेश्ट फळ दी जाय म्हणून आमी आमच्या जिवितांत जावं बरो 30, 60, 100 वाट्यांनी आमी फळ दी जाय म्हणून ताची आशा आनी ताची खुशी जावन आसा. आयच्या वंजलान तो तेंच सांगता जो हांव सुवांजला वचर 15, 8वी वळ तो म्हणटा तुमी यथेश्ट फळ दिवन म्हजे शीस म्हूण दाखोवन दिल्ल्यान म्हज्या बापाची महिमा प्रगट जाता. तुमी यथेश्ट फळ दिवन इल्लें न्ही चड न्ही चड यथेश्ट फळ दिल्ल्यान देवाक महिमा जाता. तर सुवांजेल अवस्वर 15, 16वी वळ जॉन 15:16 जेजू म्हणटा तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी भायर सरून वचोन फळ दी जाय उरचे तसलें फळ दी जाय म्हणून हांवें तुमकां नेमल्यात. वय मोगाळ बाबा आनी बेनी सुम्या सुम्या आमी एकवटतना दिसान दीस सुम्याक आमी इल्लो वेळ दिता आसतना सुम्याच्या आजारपणांत आमी येतना सुम्या सुम्या आमी आसतना सुमी आमकां कृपा दिता. आमी फळां दीक जावं यथेश्ट फळ दिवंक आज त्या सुम्याक आमी नमान करता आसतना आराधन करता आसतना ताची स्तुती करया. सेंट इरेनेव आमी म्हणटा कोंकणीन सेंट आयरेनियस म्हणटालो द ग्लोरी ऑफ गॉड इज मॅन फुल्ली अलाइव. केदळा एक मनीस आपलें जिवीत संपूर्ण तरान जियेता देवाक महिमा दिता देवाक होगोळस दिता. आज देवाक स्तुती करया. आमची मोना काळजां आमचे सर्व सुबान ताची स्तुती करून ताचे सवय एक जावन आमी गावया गीत स्तुती करून B18 पेज 43 देवा तुजी स्तुती करता देवा तुजो मोग करता. तळी विडून आमी गावया. देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता. म्हजो जीव आसता पर्यान तुझ्या राजांत पावता पर्यान म्हजो जीव आसता पर्यान तुझ्या राजांत पावता पर्यान. सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यान सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यान. देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता. निरंतरी सम्या करगाने सगळ्या मनान सगळ्या काळजान सगळ्या सत्य ताची सवय आमी एकवटून घेवया स्तुती करया. दैविक शब्दान स्तुती करता सगळ्या सत्तेन हांव गायता. दैविक शब्दान
स्तुती करता सगळ्या सक्ती सगळ्या सक्तेन हांव गायता म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या राजांत पावता पर्या म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या रासांत पावता पर्या देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोकता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोकता निरंतरी जबाबदारी आम्ही करूया देवान दिले देवान वरे सुखा दुखान आमचे सवय आसत दे तसो मोग निरंतरी आमच्या जिवितान आसा तसो आमचे दय आसोन वावुरता जीवो देव जिवंत देव आमकां चलोन व्हरता आमचे दय विश्वास आस जबा बरी दाविदा बरी मरिये बरी आमी स्तुती करूया पावला बरी मोग करूया जबा बरी हांव स्तुती करता दाविदा बरी हांव आज नाचता जबा बरी हांव स्तुती करता दाविदा बरी हांव आज नाचता मरिये बरी हांव स्तुती करता पावला बरी हांव मोग करता मरिये बरी हांव स्तुती करता पावला बरी हांव मोग करता म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या राजांत पावता पर्या म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या रासांत पावता पर्या देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोकता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोकता म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या राजांत पावता पर्या म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या राजांत पावता पर्या सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्या सोमिया तुझ्या रासांत पावता पर्या हालेलुया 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 स्तुती करता हालेलुया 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 अर्गांत कसमे आपला महिमानी स्तुती वंदन हालेलुया वैमगाळ भवान बनी समय आमी सदांच कोटोंक आमकां पोवणे आसा आयच्या वंजलांत ती ओपार जेजू दिता हांव करी दाखवाल तुमी फांटे आनी जेजू त्या ओपारींत कितल्या अपुर्बेन आमकां खळीत करता तो म्हणटा फळ दिन तो फांटो कातरन घालता कातरतात ते तसले सुके फांटे उच्चान घालून लासतात आमचें जिवीत देवाक महिमा दिवचें तसलें फळ दिवचें जांबरो 30 जांबरो 60 जांबरो 100 पूण फळ दी जाय फळ दिना तर आमकां कातर उच्चांत वा त्या सुक्या फांट्या बरी आमचे नास सदा पूण फळ दिता आसतना कितें करता देव फळ दिवचो फांटो देव सवर्ण बेंडटा थोडी आमकां प्रुनिंग आमी म्हणटा गार्डनांत तशेंच अशें कितें आनी की सड फळ दिजे तर सवर्ण बेंडीचे तर इल्लें दुखता पूण प्रुनिंग इज नेसेसरी कित्याक फळ दिवच्या त्या फांट्याक आनी इल्लेशें सवर्ण बेंडटना तो चड फळ दिता सो मोर फ्रूट फ्रॉम नो फ्रूट टू बेरिंग फ्रूट अँड फ्रॉम देर टू बेरिंग मोर फ्रूट म्हणटात मागीर उपरांत जेजू सांगता आनी माने 15वा वर्सवर 5वी वळ आनी 7वी वळ जेजू म्हणटा त्या ओपारींत 5वी आनी 7वी वळ वय हांव दाखवाल तुमी फांटे जो कोण मुचे थंय रावता
आनी जाचे ते हांव रावता तो यथेस्ट फळ दिता. यथेस्ट टू बेर मच फ्रूट आमी म्हणटा. आनी देखून 7वी ओळ जेजू म्हणटा उपरांत तुमी म्हजे ते रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे ते रावती जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत तुमकां तें मेळटलें. केदळा आमी देवा समेत एकवट होवन आसा. जियेता तशेंच पातयेता सतमनता. आमी इल्लें फोडलें आमी चड फोडलीं बगार यथेस्ट फळ दिवंक पावता. तरी गडीभर मोगाळ बाबा आनी बेनी आमचे दोळे आमी धांपया. ह्या आराधनांत आमी जेजू समेत एकवटोंक हांगासर आसा. जेजू तर पातयेवन आमी हांगासर आयल्या. जेजूच आमचे थंय आसा एकवटता. अशा शिसांक आमी पळयल्यार आमकां कळटा शिसां समेत आसोन वावुरलेलो समेत तांकां ताची आतेरां करून यथेश्ट फळ दिवंक फावो केलो आज आमचे थंय तो काम करता. आमी ताचे थंय एकवटान रावंक जाय. आमी पातयेवंक जाय. आमी ताच्या कृपेन सगळें करूंक जाय. असाची कृपा आमी मागया. आमची आशा इस्त जावं. सुम्या खातीर जियो सुम्याच्या राजा खातीर आनी सुम्याक वाजाच्या राजाक वा सुम्याक आमी महिमा दिवं यथेश्ट फळ दिवं. घेवया आमी गीत E18 पेज 118. सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावंक जाय. म्हज्या रायाक म्हज्या देवाक हांवें पळोवंक जाय आनी यथेश्ट फळ हांवें दिवंक जाय. सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावंक जाय. मोच्या देवाक पळोवंक जाय. सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावंक जाय. मोच्या देवाक पळोवंक जाय. एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय. जेजू रायाक मेळोंक जाय. एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय. जेजू रायाक मेळोंक जाय. आमी फळ दिसा यथेश्ट आमचो राग आमचे अगे आमचो मोसो जे कितें पिडा शिडा खत आसा सगळी आमी साडीच सोम्याक आमी दीस सोमी तें काडटा. ताच्या नांवान आमी तें सगळें पयस करी जाय नेगार करी जाय. सगळें ताका दिवया. आमचो राग आमचो मोसो आमची आळसाय आमची अस्कतकाय आमची पातकां आमचे उणेपण आमचे कितेंय आसा देवा जावन आमकां पयस करता आमकां फळ दिवंक सोडना. सगळें ताका भेटोवया आनी मागया आमी ताची कृपा मागोवन. सर्वेस्पराचे घरी राग मोसोर ना. सर्वेस्पराचे घरी हगे झगडे ना. सर्वेस्पराचे घरी राग मोसर ना. सर्वेस्पराचे घरी हगे झगडे ना. सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावंक जाय. मोच्या देवाक पळोवंक जाय. एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय. जेजू रायाक मेळोंक जाय. सुम्या समेत एकवटतना सुम्याचेर आमी पातयेवन देश घाल आमी मागतना आमकां तो सुडका दिता सुरवण दिता आनी आमचे खातीर जीवच दिला. पातकां मात पिडा शिडाय काडटा. सैतानाचेर एक कामां ताणें नास केल्ली आसा आसती आमचे थंय आसना. तो सोमी आमचे थंय आसतना एकवटोन ताचे सोय आमी आसतना ते सगळें तो काडटा. पिडा शिडा काडटा. खंत बेजाराय करता. दूख काडता. आमकां ताच्या जिवनपणाच्या आनंदान तो भरता. संतोषान भरता आमचें जिवीत. ह्याच संवसारान आमी ताचे सोय एकवटोन ताका महिमा दिवंक तो फावो करता. सगळें ताका दिवया. ताचेर पातयेवया मागया आमी समर्पण करया. सर्वेस्पराचे घरी पिडा शिडा ना. सर्वेस्पराचे घरी खंत दूख ना. सर्वेस्पराचे घरी पिडा शिडा ना. सर्वेस्पराचे घरी खंत दुख ना.
सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावूंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय एकच एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजुरायाक मेळोंक जाय वय समेचे घरी ताजे सवय एकवट आसतना आमकां कितेंय जावं कसलेय कश्ट कसलेय तत्वार्य म्हणून आमकां ताचे दावन देवा तावन ताचे मोगा तावन मेकळे करूंक शकना कित्याक तो आमकां राखता सांबाळता तो जिवंत जेजू जैते वोन जाल्लो आमकां तसो जिवानपणाचो आनंद उल्हास सगळें दिता त्या प्रकाशान उजवडान जियोंक फावो करता मागया तोच संतोष तोच आनंद तोच मोग आमचे थंय सोडो म्हणून आज भावडतात मागे आमचे खातीर मागतना आमच्या कुटुंबा खातीर मोगाच्या मनशां खातीर मागे कोणा खातीर आज मागोंक जाय कोणे देवाक आज वळखा जाय देवाच्या आनंदान कृपेन आसा जाय सगळ्यां खातीर तांकां समर्पण कर कधी तरान कश्टां संकश्टांत आसल्या वायटान गुलामपणांत आसल्या एका तरान निराश जाल्ल्यान एक नकारात्मक जिणे जियेतल्या सवार जाणांक आमी भेटोवन दिवया जेजू तांकां सुडका दिवरी एकलांची चिन्नां तांची उतरां तांचे जिवीत देवाक खाल जावचें तसलें महिमा दिवचें तसलें जावं म्हणून समय संगतीर आमी मागया संतोष ते शांती ते समाधान जीवन जेजून दिवचें मागया सर्वेस्पराचे घरी संतोष आसतलो सर्वेस्पराचे घरी मोग आसतलो सर्वेस्पराचे घरी संतोष आसतलो सर्वेस्पराचे घरी मोग आसतलो सर्वेस्पराचे घरी एकवट आसतलो सर्वेस्पराचे घरी आनंद आसतलो सर्वेस्पराचे घरी एकवट आसतलो सर्वेस्पराचे घरी आनंद आसतलो सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावूंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय एकच एक आशा म्हजी ताका पळोवंक जाय जेजुरायाक मेळोंक जाय म्हज्या देवाक पळोवंक जाय जेजुरायाक मेळोंक जाय आमी स्तुती करया हालेलुया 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 स्तुती कर समेची कृपा आमकां एकवटान आमचो सगळो राग हगे मोसो जे कितें आमकां आसा पिडा शिरातन बेजाराय सगळी जेजूच्या नांवान बंदी जावं आज समेन आमकां जोडून दिल्ली कृपा आमचे दे आमच्या घरांनी आमच्या जाग्यांनी आमी कोणा खातीर मागता थंय वाडोवन दी म्हण मागया आमी पिडेंत कश्टां संकश्टान वायटान रिणांत आसली सगळीं समेच्या कृपेन ताच्या मोगान ताच्या एकवटान आसूं तांकां जाय शिकून समी दिवन आमकां बरें करूंक हय समी तुज्या नांवान आमी मागता सगळ्या संवसाराक पिडयता विविध राष्ट्रां तुझा सगळी पयसो शांती समाधानाचे राज तुवें स्थापन केल्लें ते स्थापन जावन सगळ्या संवसारा राष्ट्रांनी आमच्या देशांनी जंय जंय आतां इली जावं जाला नवो सरकार आयला त्या फुडाऱ्यान आमच्या पवित्र सभेन चड आमची मागणी त्या सवान मागणी विचारली जायतीं जाणां आसा तांकां समर्पण करता हांव तशेंच समे आमची खासगी मागणी इरादे कितें आसा ह्या मंदिराचे हरी एक कामा योजना रेतिऱ्यो सगळ्यो तुका आमी पळयता सुम्या आशीर्वाद घाल तुज्या जिवानपणाच्या त्या कृपेन आमकां चलोवन व्हर सुम्या तुका महिमा दिवंक आमकां फावो कर वी प्रे हालेलुया लॉर्ड थँक यू जीसस सोर आमची गरजो सुम्याक समर्पण करया कितलो बरो देव आमचे सुमे आसून ताच्या एकवटान आसतना कितेंच उणें करिना कितेंच जावं कश्ट जावं सूख जावं आमकां कसलेंच ओझें म्हणलें जायना कित्याक देवा सवय एकवटान आसचें आमकां देवान तें भाग देणे दिलां मागया आज आमी विविध गरजो भेटोवन दिता आसतना आमच्यो कुटुंबाच्यो विविध जाणांच्यो हांगासर साहित्य त्या सवाय आयिल्लीं आसात तीं ह्या घडये आमी समर्पण करता जल्म दिवसाच्या रानकरची 77th बर्थडे जेकब अल्मेडा मुल्की आवीन फुटाडो आणि नावीन फुटाडो
तशेंच 4th बर्थडे झॅक क्वाड्रस. काजळची एनिवर्सरी जॉन आनी सेलेस्टिन ब्रिटो कानेजार, अपोलिनार आनी जुलिएट अल्वारिस, लॉरेन्स मोंती पिंटो बळकुंजे 39th वेडिंग एनिवर्सरी. अर्गांची तेसवा मायकल मेनेजस बोंदेल, सॅन्ड्रीना ऑल्विन डिसोजा भटकळ, क्रिस्टिन सेलेस्टिन फर्नांडिस, मरियमायेच्या मना पंपेमायेच्या मना गुरपूर कैकंबा, मरियमायेच्या मनाक बरी भलायकी आनी आशिर्वादां लाभल्या खातीर फियोना डिसोजा, बरें जॉब दुवेक लाभल्या खातीर जेनिफराक अर्गां जावंक दितात. हेलेन लुईस आनी कुटुंब. तशेंच सिसोर बेसवां खातीर सुष्मिता डिसोजा. प्रत्येक तेसवां हांगासर आयिल्ले रियेक आमी भेटयता. ह्या तेसवां सगळें आमची मागणी तेसवां भेटयता आसतना ह्या मंदिरा खातीर प्रत्येक तरेन आमी मागया. ह्या दिसांनी हांगासर विशेश रितीर पयल्या हप्त्याची मेयाची चलून आसा. येवच्या हप्त्यान आमकां इंग्लीश रितीर आसा 10 तावन 14 तारीखे पर्यंत. आयतारा संजेर 5 सावन ब्रेस्तरा 1 वरां पर्यंत 2 परां पर्यंत इंग्लिशांत रितीर. ताचे उपरांत 17 तावन 18, 19, 20, 21 20 आनी 1 तारीखे पर्यंत कुटुंबाची विशेष रितीर कुटुंबा खातीर सांगाता मेळोवन आमकां ह्या रजेच्या दिसांनी करूंक अवकाश आसा. त्या रितीरे खातीर कुटुंबाच्या विशेष रितीरे खातीर आमी मागया. तशेंच आमची कामां जावन आसा दुरुस्तेची. हांगाचेर हॉलाचें काम, किचनाचें, लिफ्टाचें परमिशन आमकां जायचे. विविध गरजो आसा. निरंतरी आमी मागया. देव खंडीत आमकां फावो करतलो. कितेंच उणें तो करना, कित्याक ताणेंच आमकां बसायलां. आमी ताचे सवय आसतना एकवटान आमी मागिल्लें तो दिता. त्या बाबतींत आमी मागया. हांगासर प्रत्येक तेसवा ऑल फॅमिलीज इंटेन्शन्स वसंत आनी मरिता फर्नांडीस आनी कुटुंब बँगलोर. बऱ्या भलायकी खातीर ग्लॅडीस फर्नांडीस गोवा. त्या वतीन जाल्ल्यान आमी उडास करता. फ्रांसीस आलेक्स डिसोजा, Antoinette Joseph Katinchian Kuwait, Beljoy Joseph Katinchian Kuwait, Cosses Tauro and Jackson Rego Bachpe, Rodriguez Kutman Sarilla Sananga, Alvin Rodriguez and Ikutam, Raya Goa, Pulgaglat Megati, Peter and Priscilla, Devadin Elias Tauro, Boniface Cyril and Lena Tauro, Reshma Castellino, Mrs. Natalia Rodriguez, Noel Montero, the sense Simon D'Souza. Yet the sounds way. आमची मागणी भेटोवन समेचे बेस्ट आमी जोन घेवया. म्हजें नांव लाविना. हांव बेंदूरतावन आयल्या. देवाच्या दयेन देवान म्हाका देवाची येवजण आसली हांव हांगा येवन पावाजें म्हणून. म्हज्या लायफान मस्त हांव इल्लें टेंशनार आसलें. कित्याक म्हणल्यार आमी लास्ट जानेवारींत न्हू हांवें फ्लॅट खान गेल्लें आनी आमी लॉनार खान गेल्लें आसलें तें. आमी शिफ्टींग करतना म्हज्या नीक इंजुरी जाल्ली. म्हळ्यार कांय हांव पडून आनी पुरना ऑटोमॅटिकली ते स्वेलिंग येवन म्हाका 1 मंथ कांय मूव करूंक जायनातल्यार रेस्टार आसली. मागीर ताची फोडाफोड रावन आसली. आयुर्वेदीक मेडिसनार हांव आसली. हांगा येतना हांवें नी कॅप घालना येयल्ली. हांवें रिक्वेस्ट केलें म्हाका सेकेल दिया, म्हाका वयर सोडूंक जायना म्हणून. आनी तरी म्हाका हांगा मस्त तांणी बरें करून म्हाका हेल्प केलें. हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांगाच्या हिलिंगार सेशनार म्हाका पोर 2 दीस मस्त पांय पडटले. राती म्हाका न्हिदूंक जायनातलें आनी ते बेल्ट घाल्ल्यान म्हाका अनकम्फर्टेबल भोगलें. आनी पोरच्या दिसा म्हाका इतली दगी जातालें, म्हाका तें टायट जातालें की कितें गोत्तूना म्हाका काडया. म्हळ्यार हांगा ब्रदरान एक मेसेजी दिल्ली, नी दूख आसल्यान गूण जाता म्हणून. हांवें बिलीव केलें.
नीक हांवें मागलें आनी ते हांवें राती खाण सोडलें. आतां 2 दीस जावन हांव ते नी केप घालनासतना खालीच चलता आसा. देवान म्हाका गूण केला. हांव देव तुका अर्घ आनी होगळाप दिता. आनी मेन जावन आमी लॉन काडलें आसलें. म्हज्या नवऱ्यानी काडलें आनी म्हज्या नांवारी आसा. आनी वार जाल्ले वक्ती म्हजो नवरो एब्रॉड आसा. ताच्या सॅलरीचे प्रॉब्लम्स आशिल्ले, म्हळ्यार तांकां काम नासले वरवीं. मस्त जाणां कामां तावन काडलां आनी तांकां सॅलरी दिवचें आनी कितें म्हणून मस्त मिटींग जावन आसलो आनी मस्त बारीक करनासलो. कित्याक म्हळ्यार सॅलरी ना जाल्यार आमचें लॉन बांदूंक आमकां मस्त कस जातालें आनी आमचे जिनी काडूंक. पूण काल राती न्ही पोर राती म्हाका म्हज्या नवऱ्यान न्यूज दिला, म्हळ्यार मेसेज केली, एक गूड न्यूज आसा तुका. आमच्या धन्यान आमकां सॅलरी दिवंक ओपला आनी ताणें सॅलरी आमकां दिता म्हणल्यार ह्या म्हयन्याची ताणें सॅलरी दिल्यात आनी देव आमकां खंडीत आपूण व्हरतलो. पदरापान सांगलें फादरांनील्यान, कोणी ना जाल्यार तुमकां देव सोन घाला, तो तुमच्या सांगात आसता तुमच्या कश्टांत. आमकां एक फावटी म्हाका काल करचें म्हणून मस्त हांव खंतीर आसली कशें आमचे दीस वयतले आनी कशें हांव लॉन बांदतलें. पूण देवान ती काकूत दाखयल्या. हांव देवाक अर्घ आनी होगळाप दिता. हालेलुया हालेलुया. आनी हांगाचे वातावरण आनी हर एक फेसिलिटीज ते आमच्या आत्मीक रितीर या आमच्या हर एक टॉक्स आमकां आत्मीक रितीक बरेपण आमचे थंय बदलावन हाडूंक एक बरो वातावरण देवान आमकां हे मुल्की सेंटर दिला. देखून हांव देवाक अर्घ आनी होगळाप दिता. हालेलुया. प्रेज जीसस. प्रेज द लॉर्ड. हांव वॉलेंसिया पिरगेजीची आतां कांगनाडी रावता. हांव हांगा येवच्या खातीर मस्त अत्रेकताली, पूण म्हाका संदर्भ मेळनातलो. कित्याक म्हळ्यार म्हाका एकल्याक येवंक भुरगीं सोडिनात आनी म्हाका सांगात कोणी दिना. त्या देखून पाद्रेपाक फोन केलो हांवें, म्हाका रेत्रेक येवंक जाय फादर, म्हाका एक चान्स मेळ्ळ्यार जाय तशें म्हणून. तितलें म्हणटना म्हज्या पुताक हांगा येवचो संदर्भ मेळ्ळो. त्या देखून म्हज्या पुताक कान घेवन हांव हांगा आयली. आनी दुबयांत म्हजो पूत सून भुरगीं आसात, तांकां एका तराची रिस्क म्हणले बरी आशिल्ली. देवान ती आतां निवारल्या. देखून हांव काळजान तावन देवाक अर्घ आनी होगळाप दिता. अर्घ आनी होगळाप जेजू. A13, page 20. संतोषाची गीतां गावन कीर्तुची गास्ताव समया, भक्ती नुरबेन गायन करून स्तुती तुझी गायतां धन्या. दाखवाल तूं आमी सर्वांटे जशें, सांबाळ सदांच वेगळीं जायनाशें. जिमेंतांनी मरणांत तशें, फळां बरीत कर आमार जायशें. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या समयान जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवासमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. तुमच्याय सोवे आसू. पुनर्जीवन जेजू क्रिस्त म्हजे मोगाळ भावनो आणि बहिणो, आमचो जिवंत जेजू आमी त्याच्या एकवटान सदांच जियोंक, जिविताच्या हर एक कश्टांचेर समस्यांचेर आमी जैत व्हरूंक, ते कश्ट आमी फूड करूंक ताच्या आदारान कृपेन तो आमकां पळोवन दिता. एक रिबोर आमचे दोळे आमी धांपया. त्या सुसमयाक आमी मेळोवंक आयल्या. ह्या बलिदानान तोसू आमकां मेळटा, ताचें उतर दिता जिवीत दिवचें, ताचें मास रगत दिवन आमचें आत्मीक पोशण तो करता. आमचे सवय तो एक जाता, तर आमी ताचे सवय एकवटोवंक तयार करया. आमची मनां आनी काळजां ताका उक्ती करया. आमचे अस्कत काय उणेपण सबार पोटी आमी ताचे तें एकवटान जियोंक ना. दंडळ्या आमी ताचे तावन पयस केल्या. सर आमची पातकां वळखोन सुमेलाचे बक्षणे मागया आनी म्हणया, हांव पातकी सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो
मुसगुन हांव सारून सांगता मनान चिंतून दोनांदो सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसोत बगेन सदां संकवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा नेणट्या निर्मळ काळजांचो तूं मोग करताय आनी निर्मळपण ओगडायलेल्यांक तूं सेंकन वळायन परतून दिताय. अनभावटपणाच्या काळोखांतली तुवें आमकां सोडयल्याय तर सताच्या उजवडाची वाट सांडून वचोंक केदींस तूं आमकां निर्मी नाका. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. तवळ जुदयातावन थोडे जण आयले आनी भावाक हे परी शिकोवंक लागले. मोइजेच्या कायद्या प्रमाणे तुमकां सुनात जाल्या शिवाय तुमी मुक्त जोडूंक शकनात. पावला आनी बार्नबासा आनी ह्या मनशां मदें व्हड मनभेद आनी कठीण वाद विवाद उठले. देखून पावलान आनी बार्नबासान आनी अंतियोकाच्या हेर थोड्या प्रतिनिधींनी वचून जेरुसलेमांत आसलेल्या धर्मदूतां आनी मालगड्या मुखार हे सवाल घालीचे म्हूण निर्णय जालो. अशें तांचे पवित्र सभेन तांकां पाठयल्या उपरांत ते फेनिसिया आनी समारियांतल्यान उतरून गेले. वाटेर आसता जुदेव न्हय आसलेल्यांनी बावार्थाक वेग मारलेली खबर ते सांगीत गेले. ही खबर आयकून समेस्त भावांक संतोश जालो. ते जेरुसलेमांत पावतच तांचे पवित्र सभे सवे धर्मदूतांनी आनी मालगड्यांनी तांकां स्वागत दिलो. हांणी देवान आपणा मरिफात केल्लें तें काम तांकां कळीत केले. पूण फारिजेवाच्या पंगडांतले बावार्थाक वेग मारलेल्या भितरले थोडे उठोवन अशें म्हणू लागले, तांकां सुनात करची गरज आनी मोइजेचे नियम शास्त्र तांच्या करण्यांनी पाळूंक लावची गरज. ह्या पासत धर्मदूतांनी आनी मालगड्यांनी ही संगत तर्का घालचे खातीर एक जमत आपयली. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पराचे घरी वचुया म्हणटना हांव संतसलो. सर्वेस्पराचे घरी वचया म्हणटना हांव संतसलो. या आमी सर्वेस्पराचे घरी अशें म्हणून लोक म्हणटना केदो व्हरतो संतोष म्हाका बगलो. आमी तुजेशी पावल्या जेरुसलेमा, तुज्या दारवट्यांचेर आसात आमची पावलां, तुज्या दारा भितर उबे आसात आमचे पाय. श्लोक. सर्वेस्पराचे घरी वचया म्हणटना हांव संतसलो. मजबूत आनी अखंड बांदावळेन उबारण बांदला आमचे जेरुसलेम. थंयसर सोडोवन येतात कुळयो वय सर्वेस्पराच्यो कुळयो त्यो. श्लोक. सर्वेस्पराचे घरी वचया म्हणटना हांव संतसलो. थंय सर्वेस्पराचे नांव वखणूंक इस्रायेलाचो कायदो तो. थंयसर उबारला दावीद रायाचे मनसुबेचे सिंहासन. श्लोक. सर्वेस्पराचे घरी वचया म्हणटना हांव संतसलो. उद्गार. Alleluia, alleluia, alleluia. तुम्ही मुझे थंय एकवटान रावा,
तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो म्हणटा सोमी म्हजे सवे रावता तो यथेश्ट फळ दिता. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू, तुमच्याही सवे असो. जुआं परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्यावेळी जेजून आपल्या शिसा लागीं म्हळें, हांव खरी दाखवाल आनी म्हजो बाप तोटामाली. म्हजे तें आसोन फळ दिनातलो हरी एक फांटो तो कातन घालता आनी फळ दिता तो हरी एक फांटो चड फळ ताणें दिवचे खातीर सवन्न बेंडता. तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मरिफात येदोळूच बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्यां बरी जाल्यात. तुमी म्हजे थंय एकवटान रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलों. जशें एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक शकना, तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकनात. वय हांव दाखवाल, तुमी फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावतां तो यथेश्ट फळ दिता, कित्याक म्हजे विने तुमी कांयच करूंक शकनात. म्हजे थंय रावनातलेल्याक फांट्या बरी कातर उडयतले आनी तो सुकोवन वेतलो. तसले सुके फांटे आरायतात आनी उज्यान घालन लासतात. तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावती जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागीत तुमकां तें मेळटलें. तुमी यथेश्ट फळ दिवन म्हजे शीस म्हूण दाखोवन दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता. देवाचे उतर हे वाखळी तुका क्रिस्ता. प्रजीवन जेजू क्रिस्त थंय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, एका कुटुंबांत एका समस्यांत आमी पळयल्यार जंय कितलीं जाणां आसा, दोगां तेगां 4-5 जाणां एका मनाची काळजाची आसल्यार तें कुटुंब वा त्या समस्यान कसलेय समस्या आयल्यार फुड करियेत आनी फुड करून ताचेर आमी जैत वरयेत. आज पयल्या वचपांत आमी पळयता पाऊल बार्नबास देवाचे दोग मनीस सुवार्ता प्रगट करतना थंयसर थोडे जुदेयांतावन जण आयलेत आनी म्हळें मैजेच्या कायद्या प्रमाणे सगळ्यांनी सुनात करी जाय म्हणून. सो हाका लागून वाद विवाद उठले. समस्यो पौल बार्नबास ते बियेनान धर्मदूता लागीं मलगडे लागीं वचून विचारी जाय, तांकां सवाल करी जाय म्हणून तांणी निश्चय केलो आनी ते थंयसर गेले आनी मलगड्यांनी धर्मदूतांनी एक जमत आपयली आनी फाल्यां वा परवां आमी नियाळ करतल्या. हो समस्यो तांणी फुड केलो देवाच्या आदरान कृपेन, पूण तांच्या एकवटान एका मनान काळजान समस्यो जावन उरोवना. आज जेजू आमकां वंजलान तेंच म्हणटा आमी एकवटान आसत जाय. आमी जेन्ना देवा थंय एक जाता देवाचें उतर त्या परी आमचें जिवीत मांडून हाडटा ताच्या कृपेन आसां आनी आमी चोकडां सांगाता मेळोन ह्या आतांची 5 बोटां बरीं आसा जे एक बोट कालें जाय जाल्यार हात दुखता. सो आमी सांगाता एका मनान काळजान एकाच उद्देशान देवाचें रास देवाक महिमा दिवंक आमी आमची खुशी वा आमचें चिंताप, आमची उतरां, आमचे करण्यो खाल करता तर कसलेय समस्ये आमी फुड करियेत, कित्याक आमी करना. आमचे थंय देव आसा, जिवन जेजू आनी ताच्या कृपेन ताच्या आदारान आमी जैत व्हरता, ताच्या जैतान वांटेली जाता. तर ही घडीभर आमचे दोळे धांपया. ही कृपा आमचे खातीर, आमच्या कुटुंबां खातीर, आमच्या समस्यां खातीर, शकना खातीर आज आमी मागूंक जाय. आमच्या मिसांवां खातीर आमी मागया. आमेन. C24 पेज 104. काणिको हाडनायल्या सर्वेस्परा स्वीकार कर तूं दया
येरसणारा काणिको हाडनायल्या सर्वेस्परा स्वीकार करतून दयेन येरसणारा सर्वेस्परा देवा सृष्टी रचणारा भेटयता तुका हो वायन दाकांचो मनशा वावरान केल्लो दाखवालीन दिल्लो जावं तो आमकां जिवीत दिवचो म्हज्या भावीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदाद बापाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मालक आनी मेमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या बापा, ह्या पास्क परबेच्या संभ्रमले वरवीं आमची काळजां मनां सदां संतोष बरीत आसूं. आमचे खातीर मेल्ल्या आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो हो पास्काचो यज्ञ तुका दिसान दीस भेटोवन आमच्या सक्त सैमांक नव्या जिविताचें बळ वाडत वचो आनी ह्या भशेन सासणाच्या संतोषाक आमी पावू. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरकळे आमी तुका वाकणूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पुनदेख करून या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाकणी व्हडत्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो, पातकाचो लांब युग संपलो, विबाडलो संसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णायेक पावलो. देखून पास्काच्या संतोषान उल्हासा सगळो संसार आनी सर्गीचे सरदळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तो. सग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सगीं तुका जय. सगीं तुका जय. सगीं तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. सगीं तुका जय. सगीं तुका जय. सगीं तुका जय. बापा क्रिस्त पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्या दडून दिनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कसमरान सुसूंक वच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेसपरी जवान जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नी कराराचें रगत, पातकांचें बगसाणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस मनशां बसत तें वारवतलें, हे म्हज्या उडासाक करात.
Bawat so good pergatuya. Sumi Jesu melo, Jesu जीवन झाला, Jesu नव्यान येतलो, Jesu नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासनी पुनर्जीवनपणास आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि वो जीवित सौंड आणि सनुची काल सुख समर्पिता. तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कुडनगर सेवतल्या आमा समेत सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा हक्के पृथ्वीचेर विस्तारले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर. लिओ आमच्या भगवान बापा, पीटर पावल आमचे गोळी बापा आणि सगळे यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडे. पुनर्जीवनपण सोबरोस धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेत सांग तुझे पळसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेत संची दया करून मागता. अंकुवार मरिये देवाची माये संगाती भगवान जुसे तिचो पती भगवान दमदता आणि स्वर्ग आणि तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बराबर विशेष कर आमचो घडणार सारनोड तुझे फ्रेनार्ड मेळसेसचे मार्तीर भाव तांचे बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगाता त्यास जेजू उतर पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्व वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. सुमी आमचे सवय सदांच एकवटोन आसा. आमी ताचे सवय एकवटोन आसूंक आनी ताच्या रासा खातीर जियोंक तुका महिमा दिवंक ताची कृपा आनी आदार आमी मागया. ताणें शिकयल्ले मागणे सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दयाकुणिया जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुझे दमदतांक मेळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण आमच्या भावार्थाचेर तूं दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दीन एकवटान सांबाळ. तुमची येत्यान राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमची सोबे आसूं. तुमच्या सोवे आसूं. एकमेकाक जीवन जेजूची शांती आमी दिवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भयणीनो पळयात तुमी जेजू जीवन जाल्लो आमचे सवय एकवटान आसा. ताचे सवय आनी एकामेका सवय एकवटान आसूंक आमकां कृपा दिता. देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोव ना पूण तुज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. D29 पेज 153. भागी कितले माया मोगान एकवटांची येवचे. भागी कितले माया मोगान एकवटांची येवचे.
हांव दाखवाल तुमी फांटे तिचे बाप माली दाखबागीसो म्हजे थंय आसो फळदाराळ जडतलो म्हजे शिवाय तुमच्यान कांय करूंक नसो हाबागी कितलें माया मोगान एकवटान जियेवचे प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमची सोडवण संभ्रमून आमी तुका गोवा सोंडो आनी दाखो सोरो भेटयल्यांत आनी तुवें परतून आमकां तीच देणी बदलून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कुडणी रगत दिल्याय. ह्या भोव अमोलीक देण्या घेण्या वरवीं ह्या जिविताच्या गरजांक तुजो आदार आमकां दी आनी ससनाच्या जिविताच्या संतोषाक आमकां शाबीत पावय. हे आमचे मागणे आयकून घे तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमच्या सवे आसूं आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. वसुनेयात जेजूच्या आणि मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. F8. क्रिस्ता संगी सुमकया संसारान बरी खबर प्रगट्या सलोकात प्रितीन शांतीन जियेव्या समाजांत उतरान करनेन साक्ष दिव्या क्रिस्त्रायाक भाऊ बहिणी परी एकवटान एकूटम समजियेव्या एकूटम समजियेव्या आमच्या काळजांत आमचे भोवती क्रिस्ताचे रास प्रगट्या क्रिस्ताचे रास प्रगट्या मोगान सेवेन स्वार्थाविने जीवन आमचे जियेव्या जीवन आमचे जियेव्या अनवरांनी सौम्यास्यांनी सौम्याचेर मात बरवशा सौम्याचे मात बरवशा मोगळ पुत्रा सवे अंकुआर मरे आशीर्वाद दिव आमकां भगवंत कृष्णाचे करुणेन निवार आमकां आमच्या देव आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. पवित्र आत्मा येतस तुमकां बळ मेळटलें. स्वताचो तो पवित्र आत्मा येतस तो तुमकां संपूर्ण स्वताक व्हरून पावयतलो. तो स्वताचो पवित्र आत्मा तुमच्या जिवितांत कितें फुडें घडोवंक आसा तें सयत तो तुमकां कळीत करतलो. तो पवित्र आत्मा तुमकां अनाथा पर्यंत जियोंक सोडचो ना. बगार पवित्र आत्म्या ती देव तुमचे सवे आनी तुमी देवा सवे म्हणलें तो पवित्र आत्मा तुमकां उगडाप करतलो. पवित्र आत्मा एक बुजवणदार तो तुमकां सदांच बुजयतलो धैर्य दितलो मार्गदर्शन दितलो तुमच्या जिवितांत तुमकां तो मजत दितलो मात न्ही देवाचें समाधान तुमच्या काळजांत राज करचें करतलो. अशें मोगाचे न्हू पवित्र आत्म्या विशयान जेजून जायती शिकवण दिल्या आनी समी जेजू पुनर्जीवन जावन सर्गा सोडून गेल्लोच ताणें पवित्र आत्मो भरपूर मापान मोरये मायेचेर आपोस्तलांचेर आनी 120 जाणां भावार्थ्यांचेर देवयलो. आनी तो दीस जावन आसा पेंतेकोस्ताचो दीस. आनी तो पेंतेकोस्ताचो दीस लागीं पावलो मोगाच्या उडासोरा लागीं पावलो पेंतेकोस्ताचो दीस मेयाच्या 20 आनी 3 तारीखेर शनिवाराच्या दिसा 26 वरांचे मागणे पेंतेकोस्ताच्या परबे खातीर विशेष सरान दैवी कलो रेतीर मंदिर मुल्की हांगासर मांडून हाडलां. वय सगळ्यांची वाहनां सगळ्यांचे पैण दैवी कलो रेतीर मंदिराक चडशीं आसतले मेयाच्या 23 तारीखेर सकाळीं 6 वरांतावन दुसऱ्या दिसा 26 तारीखेर म्हणजे 24 मे संडे 2026 मोगाचे न्हू मागणें आसतलें. कोणाक रातीच्या जागरणाक येवंक आसा रातीच्या जागरणाक येया. संजेर 6 वरांतावन सकाळीं 6 वरां पर्यंत तुमी वेळ करनी येवयेत 9 वरांनी येवयेत. राती जेवणाची विलावरी आसा मोद्यान रातीर थंयसर वय च्या कॉफी आनी त्या माल्टाची आनी थोड्या खाणाची वस्तूंची हांगासर विलावरी आसतली. दनपारां जेवणाची विलावरी आसा. देखून मोगाचे न्हू तुमी येया सांगाता मेळोन पेंतेकोस्ताचो विशेष पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाचो अनुभव करया. पवित्र आत्मा आमकां आंतरीक बरी भलायकी दिता. इनर हिलिंग
दिता सांगत आसता आमकां सुटका दिता सर शिरापांतले दुश्ट सक्तेंतले आनी पाताळाच्या सक्तेंतले आनी हर एका खोटेपणाच्या सक्तेंतले आमकां तो सुटकाय दिता आनी विशेष आध्यात्मीक वाडावळ फाव करता मात न्ही देवातावन हर एक आशिर्वादांक घेवन येता तो पवित्र आत्मो आमी जे कितें मागता ते सगळें आमकां फावो जाता देखून मोगाच्या न्हू पेंतेकोस्ताच्या दिसा सोम्या सांगात आमचो वेळ करशी हां तुमकां समेस्तांक व्हडा मोगान आनी मानान हांव स्वागत करतां. Canvas painted by him. A unique, special youth program we are organizing in the Divine Call Center, Mulki, Mangalore, along with Jesus Youth, Mangalore. 3-day program from June 5th, Friday morning 9 o'clock to Sunday, June 7th till 4 p.m. It's a unique program filled with fun, games, team challenges, live music, praise and worship, adoration, and interactive sessions. So I welcome you all, my dear youth. Take this opportunity and let us come together and experience the power of the risen Lord. Thank you, one and all. God bless you.